हांव मागतलो आसलो बाब सायनो तूं प्लीज कम फॉरवर्ड आनी बाब सायनो प्लीज कम फॉरवर्ड. आमी आमच्या MLAचो आयज ताज्या वावरा पासत गोंया पासत जे तो करता ताजो आमी सत्कार करता आनी ताका शोक भेटयता. Please join your hands together a little louder everyone. Elma बुके भेटयतले आमचे MLA विरेश बोरकार. Come on everybody. Join your hands together. बाबुडेनो हांव मागतलो आसलो आमचो MLA एक दोन उतरां उलोवच्याक सगल्यांनी मन लावन आयकोचें. आयज परदेसान असो कसो दिसना म्हाका, गोंयानूच असो दिसता. कारण जो मोग जेन्ना एअरपोर्टांतल्यान देंवन आनी आयज जो आमी ह्या हॉलान पळयता तो पळोवन गोंयकारांचो जो परदेसान आसा अशें दिसूंकूच येना. सगळ्या आमच्या गोंयकार भाव भयणांक फादर क्रिस्टोन आयज काळजान हात घालून अशी स्पीच दिली आनी अशी उतरां दिली. आयज आमचे वांगडी हांगा आसा कमिटीचे, तसोच सायनोबाब CO चिंगू जावं एब्रॉय कमिटीचे फुडारपणा खाली हे सगळे ऑर्गनायज करपाक बाकीचे सगळ्यांची नांवां घेयना पूण बाकीचे सगळ्यांनी स्टार्टिंगच्यान आतां पर्यंत जे वावर दिलो आनी त्या वावराक लागून आयज आमी हांगा येयले. सगळ्या निजाच्या गोंयकारांक, ज्या गोंयकारांक काळजांतल्यान गोंयचो मोग आसा, ज्या गोंयकारांच्या जेन्ना आमी मेळोंक गेले त्या टायमार त्या गोंयकारांनी एक आपलो पूत कसो पोरको न्हू आपलो पूत कसो म्हाका आपणायलो, तांकां माय मोगाचो येवकार. आमी पळयता रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष हो गोंयच्या मातयेचो पक्ष, तो खंयच्यान वयर येवना. आमचो पक्षाचो नेतृत्व जावं लिडरशिपीच्या खाला मनोज परब हेच्या नेतृत्वान आमी फुडाकार घेतलो. तसोच आमचो जनरल सेक्रेटरी विश्वेश नायक जावं आमचो ट्रेजरर अजय खोलकर, बाकीचे आमचे सगळे जे कमिटी आसा ती सगळी कमिटी वांगडा मेळोन जी काम आमी आयज गोंयभरांत करता हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. पण जेन्ना सुरवात केली, स्टार्ट केली तेन्ना आमी पॉलिटिकल पार्टींनी एक हीत आनी एक चिंतप आसलें आमच्या तकलेन की गोंय उरपाक जाय आनी गोंयकार उरपाक जाय. आमी फक्त एक पावल मारलें की गोंयाक लागून आमी वाव दिवपाक जाय. स्टार्टींग कोण येनासले, खूब कमी लोक भायर सरताले. तेन्ना आमकांय दिसतालें आमी फाटले वचपाचें अशें फील जातालें. खरेंच काळजांतल्यान दिसतालें की कित्याक आमी भायर सरता, कित्याक आमी उलयता. काल आमी अशीच उलयता आसतना सेम अशें दिसपाक लागता. पण तेन्ना आमी चिंतलें आमी फाटले फुडले चिंतूं नाका, दुसऱ्यांचें चिंतूं नाका. आमी चिंतुया आमचे माय भुंयचें, हे मातयेचें. आनी जेन्ना आमी हें चिंतलें की मातयेक लागून करतले, फाल्यां कोण कितें आसतलो कितें नासतलो आमी चिंतची ना, तेन्ना आमी एक प्रामाणीकपणान म्हटल्यार एक ऑनेस्टीन आमी फुडें गेले. जेन्ना मनोज परब सारको नेतो आयज खूब जाण खूब कितें कितें म्हणटा आसतले, पण ज्या गायडन्सा खाली आमी सगळ्यांनी एकठांय जावं एकामेकाचे विचारधारा, गोंयभरांत खुबशे विचारधारा आसा पण सगळ्यांची विचारधारा जाणून घेतली तेन्ना पॉलिटिकल पार्टी कांयच नासली. फक्त आमी जाणून घेताले की कितें करपाक जाय. गोंय हाती भायर वयता, आयज जो भ्रष्टाचार चल्ला, करप्शन चल्ला, इट इज आउट ऑफ कंट्रोल. आयज गोंय कशें काबार जाता हें तुमी सगळे सोशल मिडियाचेर पळयता. पण हेका लागून कितें करपाक जाय हेजो विचार घेवन मनोज परब
आनी बाकीचे आमचे सगळे सांगाती चिंतपाक लागले, विचारपूस करपाक लागले. आमी स्टार्टिंग सोशल मिडियाचो जरियो घेतलो, कित्याक आयज न्यू एज जनरेशन म्हणटा आमी, जेन झी. जावं तो सोशल मिडियाचेर पयलू अशें गोंयचे म्हणल्यार आयज जाणटे पिळगेचेर खूब जाण एक्टिविजम करताले, सोशल वर्क करताले. पण यंगस्टर्स खूब कमी आसले. यंग एजीचेर, कित्याक सदांच यंग एजीचेर कितें तरी आपणाचो बिझनस करपाचो, जॉब करपाचो आनी कितें तरी धंद्यान लागून आपूण कितें आपणाचो फ्युचर करतलो, फॅमिलीक हाडटलो आनी फॅमिलीक फुडें व्हरतलो अशें आमच्या तकलेन आसता. आनी आमच्याय तकलेन तेंच आसलें. पण जेन्ना आमी पळयलें की हे हाती भायर वयता, कितें तरी करपाक जाय, त्या टायमार आमकां भायर सरचें पडलें. आमचो मनोज परबाक आपणाचो धंदो जो तो करतालो सगळो धंदो बंद करचो पडलो. विश्वेश नायकान आपणाचे जे बिझनस आपणाचो जो कामाक आसलो तो बँकेन बरो जॉबाक आसलो, ते जॉब सोडचे पडले. मागीर म्हाकाय तो टायम येयलो की म्हाकाय म्हाजें काम जें आसा तें सोडचें पडलें. आमकां खबर नासलें कितें जातलें तें, पण आमच्या फॅमिलीन आमकां पाठिंबो दिलो, सपोर्ट केलो. तुमकां खबर आसा की बेकार आसतले आनी हितून वयता तेन्ना कितली डिफिकल्टी जाता. पण केन्नाच आमच्या फॅमिलीन तें म्हणूंक ना. खूब फावटी थोड्यांक दिसतालें की बाबा हे कितें करता, हेंचे कडेन कांय जावपाचें ना, कांयच चलपाचें ना, हे उलयता हे फक्त उलोवपाक उरले. हे खूब जाण आमकां म्हणटाले आनी म्हाका दिसता खूब जाण हांगाय म्हणटा आसतले. पण ते उलोवप कित्याक लागून आसलें, जेन्ना आमी ग्रावंडार पावले तेन्ना आमकां दिसून येयलें की गोंयांत खरेंच आयज कितें तरी क्रांतीची गरज आसा, आयज रेव्होल्युशनाची गरज आसा. आमी समज फुडें सरना जाल्यार कोण फुडें सरतलो? आमी समज सत्याच्या मार्गान वचना जाल्यार कोण सत्याच्या मार्गान वयतलो? खूब जाण क्रिटिसिजम आमकां केले, अजून पर्यंत करीत आसा. आमी ते फाटी मारून तरी पूण फुडें वयता. एकूच हेतू आनी एकूच एम जो आसा, आनी तुमचो सगळ्यांचो हांगा जितले जाण बसल्यात, आयज कोणाक तुमकां आपोवंक ना, तूं आपले उमेदीन येयल्ले आसा, तुमकां कोणाकूच फोर्स करूंक ना. सगळ्यांचो एकूच एम आसा की गोंय उरपाक जाय. गोंयचें अस्तित्व जें आसा, आयडेंटिटी आसा, ती आयडेंटिटी उरपाक जाय. जशें फादरान सांगलें, म्हाका खूब एक काळजान म्हणल्यार सारकी इमोशनल फील जालो. आतां उलयता आसतना म्हाका इमोशनल फील जालो, कित्याक इतले पयस तर आमी हांगा येयले, तेंकाय तो सांगता त्या भशेन तेंकाय खुबशे कितें कितें उलयता. पण आमचो जो बॅकग्रावंड आसा, आमी पयशाक लागून ना, आनी पयशाक लागून नासले आमकां खुबश्यो ऑफरी हेजे पयलीं येवन गेले. खूब जाण विधानसभेन एसेंब्लीन बसून तोंबडे मारता की विरेश बोरकार फुडें येतलो ते तुजें पळय म्हणून. आनी थोडे म्हणटा की विरेश बोरकाराक फुडली जिखोवंक जाय जाल्यार कोट्यांनी पयशे जाय. 25 कोटी कोट्यांनी पयशे जाय म्हणून. आतां हांव एक सांगता, आमी आतां इतली इलेक्शन जमायले, पंचायत इलेक्शन आसूं, असेंब्ली इलेक्शन आसूं, लोकसभा इलेक्शन आसूं, जावं जिल्हा पंचायत इलेक्शन आसूं, कोणाक 1 रुपया दिवंक ना आमी. 1 रुपया दिवंक ना. कित्याक म्हाका प्राउड फील जाता आयज गोंयकार. आमच्या गोंयकाराचो म्हाका प्राउड फील जाता. आयज निदाचे गोंयकार जे तुमी हांगा सगळे आसा, ह्या स्विडनान इंग्लंडाच्या देशांत तुमी आसा, पण म्हाका निजाच्या गोंयकाराचो प्राउड फील जाता. कित्याक आयज आपूण जावन ते सांगता ना फॅमिलीक फ्रेंड्सांक एक मोगान की गोंय उरोंक जाय, झूज दिवपाक जाय. झुजाचो लढो जो आसा तो आमी फायट करपाक जाय. थंय विधानसभेन जावं तो विश्वेश राणे आसूं, जावं तो आनीक कोण आसूं, तेणे म्हाका म्हटलें कांय हरकत ना. आयज ताका प्रूव करून दाखयलें की सान आंद्रे जावं सांताक्रूज हांगा पयशे दिनासतना आमी इलेक्शन जिखोवंक जाय. आमी चेंज करपाक येयल्या. आमी लोकां फुड्यान वयता आमचो विशय घेवन, गोंयचो विशय, मातयेचो विशय. जे हेंच्या भशेन बॅगां वाटपाचो आमचे कडेन जायना आनी आमी करपाचेंय ना. आनी जशें फादरान आतांच सांगलें की तूं तसोच राव, तूं हालपाक नाका. हांव फादराक एकूच सांगपाक सोदतां, खुबशे जाण म्हाका येवन गेले, हेच्या पयलीं खूब जाण सांगून गेले, पूण ही मान जी आसा ती मान सकयल उडोवपाक ना.
म्हाज्यान शिकयलां की मान वयर काडून चल, फाल्यां तूं जिखतलो हरतलो हें परवा करूं नाका. फाल्यां हांव आमदार आसतलो काय ना तें परवा करूं नाका, पण आयज मातयेचो पूत म्हणून हांव ह्या स्विडनान येयल्लो आसा. आयज तुमी मातयेचे पूत म्हणून तुमकां मोग आसा, सगळ्यांक हांगा जमलेले ताका सगळ्यांक मोग आसा आनी तो मोग घेवन आमी आसा. हे आमचे कनेक्ट जो आसा हो इमोशनल कनेक्ट आसा. आयज कोणाकूच आमी 1 रुपया दिवना ना, तुम्ही हे हांगा मिटींग अटेंड करा म्हणून, जावं हो जी जो प्रोग्राम आसा तो अटेंड करा म्हणून. मात मोगान सगळ्यांक येयल्या, आपणाचो टायम जो आसा तो काडून हांगा येयल्या. एक उमेद भोगता की हांवें इतल्या पयस पासून पावलो, हांव कितलेशे कडेन भोंवलो. आमच्या ह्या जे तरणाट्यांनी म्हाका खूब कडेन घेवन गेले. कोणूय आसूं तो हांव म्हणना की कोणाक सपोर्ट करता कोण आनी कितें, मात निजाचो गोंयकार एक उमेदीन एक मोग सदांच आमकां दाखयलो. सगळे स्विडनाच्या एरियेक जेन्ना आमी वयताले खंय गोंयकार मेळ्ळो, एक स्मायलींग फेस, एक आपुलकाय ती म्हाका दिसून येयली. जी आपुलकाय आयज इतलें दिसता की बाबा तांकां एक गोंया खातीर फील आसा. म्हाका लागून न्हू, ती आपुलकाय गोंया खातीर आसा, ती गोंयच्या मोगा खातीर आसा, ती गोंयच्या मातये खातीर आसा, ते गोंयच्या न्हंये खातीर आसा, ते गोंयच्या दोंगरा खातीर आसा, ते गोंयच्या भाटां खातीर आसा, ते गोंयच्या लोकां खातीर आसा. आनी गोंयची जी भूंय आसा ही फुडली पिळगेक लागून दवरची हेका लागून आसा. हांव त्या विधानसभेत आसत, पण हांव हांगा येयला कित्याक, हांगा येवपाचो कारण कितें. खूब जाण खूब कितें कितें उलयता, न्यूजाचेर घालता आनी कित्याचेर घालता, पण एकूच कारण आसा, तो म्हणजे तुमकां दिनवासपाक, तुमकां देव बरें करून म्हणपाक. जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष पासून नासलो त्या टायमाच्यान जे गोंयकार परदेसांत आसा ते आसूं UK आसूं, जावं ते अराबाक आसूं, जावं ते US आसूं, जावं ते बोटीर आसूं, सगळ्यांनी जी आमचो आयडियोलॉजी आसा जावं ती आयडियोलॉजी घेवन वचपाचे निर्णय थारायलो. आमी पळयताले की तेन्ना आमी कांयच नासले, कांयच ना, पण आमकां व्हिडिओ येताले दुसऱ्या कंट्रींतल्यान, दुसऱ्या एरियेंतल्यान आमकां व्हिडिओ येताले. गोंयांतल्यानूच न्हू, कित्याक गोंयकार खंयूय वचूं, बट आमची काळजां कनेक्टेड आसा. आमची जी युनिटी आसा ही कनेक्टेड आसा. एक बारीक वयर सकयल जातले, पण जेन्ना आमी एकटे येता तेन्ना हो एकवट जो आसता तो सारको स्ट्रॉंग उरता. आनी तेकाच लागून आमी सगळे आयज हांगा येयल्ले आसा. जेन्ना सोशल मिडियाचेर जावं जेन्ना आपणाच्या फॅमिलीक तुमी उलो मारता की बाबा हय आमकां सपोर्ट करपाक जाय, एक रेव्होल्युशनरी गोवन्स हो पक्ष कित्याक लागून फॉर्म जालो, हो पक्ष फक्त गोंयकारांचो हित राखपाक फॉर्म जालो. गोंयची जो निसंधान जाता, आयज गोंय कशें काबार जाता हे राखपाक लागून फॉर्म जालो. आनी जेन्ना सुरवातीक स्टार्टींग आमी उमेदीन हें करताले तेन्ना कितलेशे प्रोग्राम हांगा जाताले, कितलेशे तुमी फोन कॉल, मेसेजीस, सोशल मिडियाचेर कमेंट्स अजून पर्यंत आसा आनी हे अजून पर्यंत फुडें वचून आसा. खूब जाण आमी गोंयांत वयता तेन्ना म्हणटाले आयज पासून स्टेटमेंट येतले, प्रेसाचेर येतले की विरेश थंय गेला, कित्याक लागून गेला. पण एकूच सांगता, आमी हांगा सगळे आसा ते गोंयकार खंयूय आसूं, गोंयकार म्हणूनच नांव येता आनी गोंयकार म्हणूनच फुडें वयता काय ना. आमी खंयच्याय राज्यांत वचूं, खंयच्याय देशांत वचूं, गोंयकार ही उमेद आनी गोंयकार हो प्राउड फिलींग आमकां गोंयकारांक सदांच मेळटा. हांव जेन्ना खंयच्याय स्टेटीन वयता तेन्ना तांकां ते गोंयकार म्हणटा ती इमेज धरून आसता. गोंयकार मोगाळ, गोंयकार दुसऱ्याक रिस्पेक्ट दिवपी, गोंयकार डिसिप्लीन रावपी, गोंयकार ऑनस्ट रावपी, गोंयकार दुसऱ्या भशेन न्हू, हे आमी प्रूव केल्लें आसा. तेकाच लागून आमकां रिस्पेक्ट सगळे कडेन मेळटा आनी हांगा ह्या इंग्लंड देशांत वचून आमकां रिस्पेक्ट मेळटा. आनी हें प्रूव करता की आमी आमची आयडियोलॉजी घेवन फुडें वयता आनी आयडियोलॉजी घेवन फुडें वचपाक जाय. कोणाक
तोमडे मारपाचे आसता ते मारीत रावतले, पण आमकां जाय की गोंय आमचे फुडले पिळगेक दवरिल्लें. तुम्ही पळयता आयज गोंयचेर अत्याचार चालूच आसा. गोंयकारांक काबार करपाचो अत्याचार आनी गोंय सोंपोवपाचो जो शर्यत म्हटल्यार कॉन्स्पिरसी जी चालू आसा ती तुमकां सगळ्यांक दिसून येता. तुम्ही पळयता काय ना सोशल मिडियाचेर कशें गोंय काबार करपाक सोदता. तितून डिवायड अँड रूल म्हटल्यार कशें डिवायड करपाचें आनी रूल करपाचो हेंय चालू आसा. आयज आमी सगळे कनेक्ट आसा, इमोशनली कनेक्ट आसा. आयज आमी खंयचो धर्माचो जातीचो खंयचोच भेदभाव सोडून सगळे गोंयकार म्हणून युनायटेड रावता आनी ते काम रळपाक येयले. कित्याक हांगा सगळे काम करता पूण ताणें सांगलें तें उतर म्हाका आजून पसून कानार आसा. त्या मातयेन आमकां पुरपाक जाय म्हणटा तो. फाल्यां कितें जालें ते मातयेन वचपाक जाय. हांगा आमी वयची ना, आमी ते मातयेन वयतले. आयज लोक गोंयकारांक आमी हांगा पळयता खूब त्रास काडटा. आयज तुमकां हांव सॉरी म्हणटा कित्याक आयज हांव एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह गोंय विधानसभेचो. पूण गोंयकारांक खंय भायर मारले, खूब कितें कितें केलें, सायडीक मारले. आयज तुमकां एज अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आयज गोंयकार हांव सॉरी म्हणटा कित्याक गोंयांत आयज खरें म्हटल्यार गोंयांत ती ऑपॉर्च्युनिटी आसपाक जाय आसली. आयज कोण मोगान येवंक ना, गोंयचो जे काम धंदो ना म्हणून आयज हांगा येवचें पडलें. आयज ह्या कडकड्याचेर गोंयकार काम करता. आमी जॅकेटां घालून आसा, हांवूय हांगा जॅकेट घालून आसा. थंडेन वयता, थंडेच्यान भितूर येता. गोंयांत आमचो इतलो बरो पर्यावरण इतले बरें हें आसून पसून आमकां थंय रावपाक मेळना. कित्याक कित्याक थंय ऑपॉर्च्युनिटी डेव्हलप करूंक ना, थंय आमकां जी जाय त्या भशेन ऑपॉर्च्युनिटी दिवंक ना. आनी फुडले जनरेशनाकूय हेंच मेळटलें कितें होय क्वेश्चन मार्क लागता. विदेश थंय गेलो, थोडे कमेंट मारूंक लागले तूं थंय वचोन कितें पळयता रे, ते नाटकां करता अशेंय कमेंट दिले. कमेंट मारूंक आमकां कांय लागना. आमी हांगा येयल्या लोकांक समजोवपाक, आयज गोंयकारांक समजोवपाक गोंयकार कशें आसा, कशें काम करता आनी कशें जगता हें समजोवपाक. खूब जाणांनी खूब कितें कितें उलोवपाचें आसा तें उलोवं. मात एकूच तुमकां रिक्वेस्ट करता, गोंयकारांक सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की आमी जी माती आसा ही माती सोडया नाका. हांव आयज हांगा यंग जनरेशन आसतले ते यंग जनरेशनाक रिक्वेस्ट करता, एक अपील करता. आमची कोंकणी भास जी आसा ही भास आमकां कनेक्ट करता. ही आमी भाशेन सगळे उलयता आनी म्हाका बरें दिसलें की हांगा सगळे सिंडराच्या एरियेन चडशे जाण कोंकणीन उलयता. एक खूब कनेक्ट फिलींग जाता की बाबा गोंयकार आसा, गोंयकार हांगा सारकें आसा, उमेदीन आसा. हांव भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक मागता की ही भास सोडूं नाका. ही कोंकणी भास जी आसा ही आमची भास, ही माय भास आमची. ही माय भास आमी घेवन या, घेवन चलोया. ही आमची कम्युनिटी बिल्ड करूया, आमची हेरिटेज आमचो कल्चर राखुया. आमी पळयता की गोंयांत कित्याक येवपाक नाका. थोडे म्हणटा, थोडे जाण हे चिंतून आसतले की गोंयांत आमी कित्याक येवया. हांव मागता तुमचे कडेन की गोंयांत येवचें, गोंयांत तुमी इन्वेस्ट करचें. आयज खूब जाण आपल्यो जमनी विकूंक सोदता, जमनी विकता. कोण गोंयकार गरजेक विकता आसतलो, पण हांव मागता की कोणीय विकता जाल्यार आमी गोंयकारांनी कोणा कडेन घडटा आनी त्यो जमनी घेया. आयज भायरसून येता, दिल्लीकार येता, UP येता, हरियाणी येता, रेड्डी येता, शर्मा येता आनी ह्यो जमनी घेता. आयज ह्यो जमनी घेता आनी कितें करता, लाखांनी स्क्वेअर मिटर जमनी घेता, लाखांनी. आनी एकाच लागून आमी द गोवा लँड प्रोटेक्शन कायदो हाडलो आनी तो कायदो आमी विधानसभेन कोणाकूच मान्य करूं ना. पण हांव एक तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता की कोणा कडेन समज जाता, कोणा कडेन घडटा ह्यो जमनी, कित्याक गोंयांत गोंयकारांक घडना कित्याक इतली रेट वाडोवन दवरिल्ली आसा की गोंयकारांक जायना. सोंपयले गोंयकारांक. गोंयकार रडटा आयज आपणाच्या गांवांत जमीन घेवपाक येयल्लीशी. आयज फॅमिली वाडटा, आमच्या भितूर वयर सकयल जाता, आमच्या फॅमिली भितूर वयर सकयल आसतात, आमच्या जो शेजारी दायरा कडेन वयर सकयल आसता. मात केन्नाय कितें जालें जाल्यार सगळे एकटे रावता, गांवांत एकटे रावता. हांव मागता आमच्या गोंयकारा कडेन, जे गोंयकार परत वचपाक सोदता, आमचो गांव पळया, आमच्या गांवांत कितें चल्लां तें पळया, आमचो गांव फुडें वचपाक कसो जाय तें चिंता. तुमचे एक्सपर्ट एडवायस, आयज कितलेशे प्रोफेशनल आसा, आयज कितलेशे भुरगे बरे बरे हितून शिकता हांगा. उमेद भोगली म्हाका एक बरे बरे पोस्टार आसा, बरे बरे पोस्टार आसा, बरे डॉक्टर आसा,
सायंटिस्ट आसा, इंजिनियर आसा, बरे बरे हितून आसा. सो ही एक्सपर्टीज, हे प्रोफेशनलिझम आमकां जाय. गोंय कशें वाचूंक जाय, गोंय कशें फुडें व्हरपाक जाय, गोंयांत कशी प्लॅनिंग करपाक जाय, ही एक्सपर्टीजाची गरज आसा. आनी ही आमकां समज मेळ्ळी, आमी पळयता की कसले मॅनेजमेंट हांगा आसा, त्या भशेन कशें आमी एडमिनिस्ट्रेशन, कशें आमचें मॅनेजमेंट करपाक शकता, हेचेर आमचो विचार करपाची गरज आसा. आमी समज हें करना, आमी ते हितून उलयत रावले आनी तशेंच उरतले. म्हाका याद येता की जेन्ना जमीन स्टार्टिंग एक स्क्वेअर मिटर जमीन जी आसली ती 200 रुपया, 300 रुपया, 500 रुपया पासून मेळटाली. आनी थंय त्याच जमनीची व्हॅल्यू जी आसा ती 30,000 जाल्ली आसा, 40,000, 50,000, 1 लाख, 2 लाख जाल्ली आसा. आनी कोण घेता, जे घेता ते लँड यूज करता. 39A हाडली, लँड यूज चेंज केली, कोण घेता? 90% भायले, 90% भायरसून येता. मायग्रंट भायरसून येयले, दुसऱ्या राज्याच्यान येता आनी ते इन्व्हेस्ट करता आनी ती लँड यूज चेंज करता, 500 रुपयात घेता आनी ती जमीन 20,000, 30,000 विकता. केदो व्हडलो बिझनस तुमी चिंता. आयज तुमकां सांगता की सद्या गोंयांत चल्लां कितें. हांवें एसेंब्लीत बसून हें उलोवन दाखयलां आनी आयज तुमकां परत उलोवन दाखयता. 13 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन, 13 लाख स्क्वेअर मिटर जो लँड आसा गोंयचो, तो 39A एकूच सेक्शन 39A अंडर लँड यूज चेंज जालो, ऑलरेडी जालो. ऑलरेडी विश्वेश राणान केलो आनी बीजेपी सरकारान केलो. आता 59,000 स्क्वेअर मिटर जमीन, 59 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन, तुम्ही चिंता 59 लाख इतली जमीन आता लँड यूज चेंज जावपाची आसा, जागो चेंज जावपा आसा, सेटलमेंट जावपा आसा. तितून डिफरंट टोपोग्राफी आसा, तितून ऑर्चर्ड लँड आसा, एग्रीकल्चर लँड आसा, तितून हेरिटेज लँड आसा, तितून नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा, तितून बफर झोन आसा, हे सगळे आसा. आणि हो समज चेंज जालो ना, तुम्ही चिंता, तुम्ही जेन्ना गोंयांत वयतले तेन्ना गोंयांत कितें दिसतले. थंय फक्त बिल्डिंगो दिसतल्यो, थंय फक्त मेगा प्रोजेक्ट दिसतले, कांय दिसपाचें ना. आनी 59 लाख स्क्वेअर मिटर आनी इंटू इनलिगल धरा, इनलिगल जो अमाउंट सद्याच्या हितून चालू आसा, समज 8 ते 10,000 चालू, 10,000 समज चालू आसा, जाल्यार तेजो अमाउंट जालो कितलो? तेजो अमाउंट जालो ऑलमोस्ट 5,900 CR, म्हटल्यार कितले? 5,900 कोटी जाली. कोटी आता 25 कोटी म्हणटाले पळय, आणि 1300 कोटी सेपरेट ते ऑलरेडी झाले. सो ऑलमोस्ट 7,500 कोटीचे हे स्कॅम आसा. म्हटल्यार हे स्कॅम म्हटल्यार आख्खो जागो चेंज करतले, जागो काबार करतले आनी मागीर कितें करतले, सगळे भायले इन्वेस्ट करतले, लोकांक इलेक्शना टायमार पयशे वाडटले. आयज हें सांगता कित्याक तुमकां, कित्याक आयज हो जाग्याचो प्रश्न आसा, हो लँड इज अ स्टेट सब्जेक्ट, हो माती आमची वाचोवपाक जाय. आनी आयज आमची ही माती वाचना, आमकां माती दिश्टी पडची ना, गोंयांत कांयच दिश्टी पडची ना. आमी कितलेय बोवाळ म्हणून आयज तुमी पळयता गोंयांत जो एअर पोल्युशन जाला, तो इल्लेशे गोंय अशें आमचें पोल्युशन हाय लेवल, AQI वाडत आसा. एक टायम आमी AQI म्हणून खबरूच नासले, बरे श्वास घेता सुशेगाद आसले, पण तो AQI वाडत चल्लेलो आसा. ही कित्याक लागून घडटा? आनी आयज खूब जाण म्हणटा की बाबा हे कितें करता, ते कितें करता, अशें जाता तशें जाता. पण इलेक्शन समज परत पयशांचेर झगडले आनी पयशे घेवन इलेक्शनाक मतां मारली जाल्यार तेच जातले, कोणूय घेवं मागीर. जसो फादरान सांगलें बिरेश बिरेश तसोच रावंक जाय. आयज हे रावपाची गरज आसा. हे समज रावना आनी पयशाच्या फाटल्यान धांवले, आमकां बाबा त्या प्रोजेक्टा फाटल्यान कितें मेळटलें, पोरसां भरतली, आमी वाडटले, परत जिखोन येतले, कांय फायदो ना. आमी गोंयचे पूत कशे रावपाक जाय, ह्या मातयेचे पूत कशे. आयज सोदो एकटे बाय कातार म्हणटाले, आवयचेर कातार म्हटले, म्हाका काजाक लागले. आवय आमकां जल्माक हाडलो, 9 म्हयने दवरिले, आमकां आवयन त्या दूध दिलें. हे काजार कित्याक लागले? कित्याक
तुमी चिता आयज आमी सगळे हांगा आवय आसा, कितल्योश्यो जाण आवय आसा, पण आमची आवय म्हटल्यार गोंय. दूध दिलें म्हटल्यार आमच्यो न्हंयो, ज्या न्हंयेनी आमकां उदक दिलें, ज्या रिव्हरांनी आमकां उदक दिलें, आनी आयज त्यो रिव्हरी काबार करता. आयज म्हादय सारकी रिव्हर जी आसा ती काबार करता, आयज जुवारी सारकी रिव्हर आसा ती काबार करता. त्यो पोल्यूट जाले. आयज मांडोवी रिव्हरांत सगळें पोल्युशन जाल्लें आसा, थंय डायवर्जन जाला. तो हे कनेक्ट जाले की काळजाक लागले की बाबा ह्या कातरान पासून मिनींग आसा. ह्या कातरान आमी पळयता की सगळे लोकांक आयज आवय म्हणटा, आमची आवय रडटा, आयज आवय तुका गळयता. ती इतले कश्ट करून पासून इतली आमकां वयर काडून पासून इतले बरें पर्यावरण दिवन पासून पॅराडायज आमी गोवा म्हणटा, पण पॅराडायज दिवन पासून आयज ती दुकां गळयता. आयज तिका लागून वाचोवपाक आमकां भायर सरपाची गरज आसा. आतां इनासान एक कातार म्हटलें, तितून म्हटलें तेणें की सगळे आमी भायर सरपाक जाय, सगळे भायर सरता. हांव वरान तेजो पांय सुचता तरी पूण तो हांगा येयलो म्हाज्या कडेन. गोंयांत आसा, गोंयांत भोंवता. म्हाका लागून न्हू, हेंय तुमकां सांगता, तो गोंयच्या मोगाक लागून भोंवता. तेकाय दिसता गोंयांत कितें चल्लां तो पळयता. गोंयचो मोग हो आमच्या सगळ्यां मदीं आसा, आनी हो मोग आमकां फुडें व्हरपाक जाय. हो मोग आमी फुडें व्हरना नाल्यार गोंय उरपाचें ना, गोंयकार उरपाचो ना. आयज कायदे जे आसा ते कायदे करपाचो आमी प्रयत्न करता, आमी हें करता, पण आमकां थंय चान्स कांय दिना. गोंयांत आमी 10% वोटशेर काडले, हे फावटी काडले, पयशे कोणाक दिवना. आनी पयशांचेर इलेक्शन फुडें आमी कशेंच लडोंक शकना. हेंय तुमकां सांगता कित्याक आयज बीजेपी सारको वर्ल्डाची नंबर 1 पार्टी, इमेजिन करा, वर्ल्डाची नंबर 1 पार्टी आमच्या मतदारांत सगळे चालू केल्ले, आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी फूल ऑन. आनी पयशांनी आमी तर सण आमी कांयच जावचे ना, कोणूच जावचे ना. पण इमोशन आनी फायट दिवपाचो म्हटल्यार हें रेव्होल्युशन करपाचो, हितून आमी जिखोंक शकता. आमी रेव्होल्युशन करपाचे हितून गेले की गोंय आमी वाचयतले. ही आवय आमची आसा, आमची आवय वाचयतले आमी. आवयक आमी कांय जावपाक दिवपाना. आमी सुटके झुजारी कशे ते आवय वांगडा रावतले, ते आवयक कोणी हात घालता. आयज तुमी पळयात त्या चिबला गांवांत आपल्या आवयक आपल्या गांवाक हात घालता म्हणून लोक भायर सरले. आयज तुमी पळयात सांताक्रूज लोक परत भायर सरतले, बोंडलो लेकाक हात घालता म्हणून. सगळे कडेन ह्यो सरकार जो आसा तो लोकांक भायर काडटा. आनी एक वाटेन भायर सरता ते मीन्स हेच्या पयलीं भायरूय सरनासले, हेंय आहलें, पण आतां भायर सरता खूब बरें दिसता. कित्याक लोकांक आयज कळोन येयल्लें आसा. खूब जाण पयलीं खूब कितें उलयताले, कांयच पळयनासले, पण आयज लोकांक कळोन येयल्लें आसा की गोंय उरपाक जाय, कांय तुमी येवची ना. हे सफाशें करून वयतले, भायल्यान तितले सगळें सोंपले आनी आमी आमच्याच गोंयांत परके जातले. आमी गोंयकार हांगासल्यान स्विडनांतल्यान गेले, गोंयांत गेले, तुमी पळयता सगळें गोंय कशें चल्लां तें. तुमी एक 15-20 दीस रावता, एक म्हयनो रावता आसतले, थोडे चड दिसूय रावता आसतले, पूण त्या टायमार तुमी पळयता कितें चल्लां, कितें जालां. खूब जाण म्हाकाय सांगता. पण आमची युनिटी ही व्हेरी इम्पॉर्टंट. खूब कितें कितें घडटा, खूब जाण कितें कितें जाता, आमच्याय गोंयांतूय खूब कितें जाता. खूब जाण खूब कितें पॉयंट आवट करता, आनी कितें उलयता, सगळें जाता, सगळें उलोवन दाखयता. पण आमी कितले पर्यंत हे पॉयंट आवट करताले, कितले पर्यंत आमी उलोवन दाखयतले. ह्या मातयेक गरज आसा आयज गोंयकाराची. ह्या मातयेक गरज आसा आयज गोंयकारांनी उबे रावपाची. त्या जगाच्या खंयच्याय कोण्यार आसूं, खंयच्याय कोनशान आसूं, गोंयकारांनी उजो म्हणून भायर सरपाची गरज आसा, उजो म्हणून उलो मारपाची गरज आसा. हांव म्हणटा तुमी गोंयांतूच येवन करपाक शकता. तुमची फॅमिली आसा, तुमचे फ्रेंड्स आसा, सोशल मिडिया आसा, एक्टिव्ह पार्टिसिपेशन हें दिवपाची गरज आसा. आमी कितेंय म्हणून फाल्यां हांव आसतलो नासतलो, कोण हांगा आसतले कोणाकूच कांय खबर ना. फाल्यां हांवूय आमदार आसतलो म्हाकाय खबर ना. पूण गोंय उरपाक जाय आनी गोंयकार उरपाक जाय. आमी गोंयकार म्हणून गोंयांतूच आमची मायनॉरिटी जाली, नाल्यार गोंय आनी उरपाक ना. हे सगळे चोचून चोचून हांव काबार करतले. आयज आमकां जो गोंया खातीर मोग आसा तो हेंका ना. हे इन्व्हेस्टमेंट म्हणून येता, इन्व्हेस्टमेंट फक्त इन्व्हेस्टमेंट करता. गोंय म्हणून पळयना, आवय म्हणून पळयना आमची. आमी
हे गोंय अशें करपाक जाय आमकां तुमी सांगा. आमकां जाय की गोंय फक्त इन्व्हेस्टमेंट हब दवरपाचो इकॉनॉमिकल हब म्हणटा ते दिसा विश्वजीत राण्यान एक इंटरव्यू दिलो. तो आतां टीसीपी मिनिस्टर तो म्हणटा इकॉनॉमिक हब इकॉनॉमिक डेव्हलप कोणाची इकॉनॉमी. आयज आमच्या सैमात आमच्या एनवायरमेंटान इकॉनॉमी आसा. आयजच्या एनवायरमेंटान तरेकवार हब्स आसा. त्या चिंबेल लेकाच्या सायडीकूच कितलेशे हब्स आसा. कितलीशी मायग्रेटेड बर्ड्स येता. सो अशी सगळे कडेन गोंयभरात सगळे कडेन आसा. सो हे जाय आमकां की इन्व्हेस्टमेंट म्हणल्यार कन्स्ट्रक्शनूच करपाचें हाडून हाडून बिल्डिंगूच बांदपाच्यो आनी सगळे गोंय विकून सोडपाचें. हे जाय आमकां आमकां आमचें गोंय जें तुमी पळयलें त्या टायमार तुमी थंयच्यान हांगा येयले तसलेंच गोंय जाय. पयलूचें गोंय जाय. सो हे होच आमचो एकूच मागणी आसा तुमचे कडेन की आमचें पयलूचें गोंय आमी दवरुया आमच्या वांगडा. आमचें पयलूचें गोंय काबार करपाक दिवया नाका. हांव तरी तुमकां प्रॉमिस करता हे पयलूचें गोंय राखपाक लागून म्हाजे कडेन कितें बरें जाता फाटीं फुडें पळयनासतना ते कोणूय यो फुडें हांव म्हाजें पयलूचें गोंय राखपाक लागून फुडें आसतलो. तुमी आसा म्हाजे वांगडा. हे आमचें गोंय. हे कोण पयलींसून येतलो आनी खंयच्यान येतलो आनी गोंय आमचें घातलें आमी दिवपाक शकना. हे गोंय ही माती जी आसा हें उदक जें आसा हें आमचें उदक हें आमी दिवपाक शकना. आनी सगळे काळजांतल्यान उलोव मारता आनी सगळे काळजांतल्यान उलयता की बाबा आमचें गोंय राखपाक जाय. कितलेशे सोशल मिडियाचेर आमी कमेंट पळयता. कितलेशे कमेंट पण ते आयकना. तांकां पयशे दोळ्यान पयशे हातीन पयशे कानार पयशे सगळे पोटार पयशे सगळ्याक पयशेच दिसता. हांव खरेंच चड वेळ जालो आसतलो पण एक तुमच्या उमेदीन आनी तुमच्या मोगान हांगा येयला. एक एक्सपेक्टेशन इतलीच एक्सपेक्टेशन की जो मोग गोंया खातीर आयज आमी सगळे कडेन भोंवता तेन्ना गोंया खातीर मोग दिसता तोच मोग आसचो. तुमकां कितें दिसता म्हाजी कितें चूक जाल्या आमची कितें चूक जाल्या तुमी सांगपाक जाय. सांगा कितें सांगा. म्हाका खूब जाण सांगता गोंयांत बसून खूब जाण सांगता म्हाका तोंडार सांगता बरें दिसता. कित्याक चुको जाता पण त्यो चुको करेक्ट करपाचें काम आमचें. पण अशें न्हू की बाबा आमी कितें खावपाक चोरपाक येयल्या. चोरपाक येयल्यार खंय वचूंक जातालें. चोरपाक खूब कितें आसा. चोराक हें ना कशें चोरूं शकता पण गोंयकार सद्याक घेवन फुडें वयता. आयज तुमी पळया गोंयांत कोण खाता कोण काबार करता. थोडे जाण कमेंट मारता की गोंयकार भायर गेला तेय कितें गोंयकारांक चोरला. हांगा कश्ट करता. हांगा कोण येता चोरता कोण काबार करता जागे काबार करता कांयच पडलेलें ना. सो हें आमी चिंतूंक जाय की आमचें गोंय आमी राखपाक जाय. ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आयज घेवपाक जाय आमी. म्हाका एक उलो मारुया एक आवाज करुया. आमचें गोंय आमी राखुया काय नाका. हांव मागता तुमचे कडेन म्हाज्या फाटल्यान रिपीट करा. आमचें गोंय आमी राखुया. आमचें गोंय आमच्या फुडल्या पिळगेक दवरुया आनी ह्या गोंया खातीर झुजुया. हो एक आमचो स्लोगन धरून आमी फुडें या. गोंय वाचोवपाक फुडें या. हांव तुमकां खरेंच सगळे गोंयकारांक आयज हांगा आसा मागीर आमी दुसरे कडेन वयतले दुसरे एरियेन वयतले सगळ्यांक मेळटा सगळ्यां कडेन भासाभास करता सगळ्यां कडेन जाणून घेता अंडरस्टँड जावन घेता गोंयकारांची कितें समस्या आसा कितें ना विचार कितें आसा विजन कितें आसा कितें करपाक शकता हे सगळे जाणून घेता आनी हे आमचे कडेन कितें जाता त्या भशेन गोंयांत करून काडटले. आयज आमचो सरकार ना हांव ऑपोजिशन आसा पण हांवें केन्नाच म्हणूना की बाबा आमी कितें करूं शकना. खूब जाण म्हाका म्हणटा त्या दिसा सिनेमाक म्हटलें तूं खंय आतां येयला आपणाक 2 टर्म जाले. हांवें ताका सांगलें हांवें 4 वर्सांनी कितें शिकपाक जाय म्हणजे सगळें शिकलो. तूं पळयला थंय कोण चोरपाक बसल्या पूण आमी चोरूंक बसोंक ना. आमी लोकां कडेन आसा. लोकांनी म्हाका
पयशे नासतना आनी गोंयांत हो इतिहास घडला, हिस्ट्री जाल्या की गोंयांत अशे पयशे नासता, सगळे पयशे वाडटा, सगळ्याक. आतां पासून म्हाका म्हणटाले हालीं ह्या झेडपी इलेक्शनाक, बाबा पयशे ना तुझे कडेन, कांय वचून ना, एकूय सिटी वचून, तुजे लज जातली तुका म्हणून. विरेश तुका लज जातली. खुबशे जाले, खूब कोण उलयले, लज जातली विरेश तुका, लज. आमदार आसा तूं लज घेवन तुका आनी फुडें बसपाक ना, फुडें आसूं बसोंक मेळना, मेळनाका. लोकांक खबर आसा आमी कितें केलां तें. लोकां कडेन पयशे घेतल्या, कोणा कडेन पयशे पयल्या, हे लोकांक खबर आसा. आनी लोकांनी रिजल्टाक दाखयले की बाबा आमी कितें काम केलां तें. आमकां चड टायम तर मेळोंक ना कॅम्पेन करपाक, मात लोकांनी दाखयलें. सो आमी गोंयाचें चिंतुया, गोंय कशें राखपाचें तें चिंतुया, आनी गोंय फुडल्या पिळगेक कशें दवरपाचें चिंतुया. सगळ्यांक खरें रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक ज्या ज्या तरेन तुमी सपोर्ट केल्लो आसा, आतांच न्हू हेच्या पयलू पासून हो मायंड ब्लोईंग आसा. कित्याक तुम्ही पळयला की थोडे जाण बेश्टेच म्हणटात ते थंयच्यान कितें जातलें, कितें जातलें, कितें जातलें, आमकांय म्हणून दाखयतात कितें जातलें. तुमकां खबर आसा, म्हाका खबर आसा कितें जावपाक शकता तें, कितलो इन्फ्लुयन्स आसा तो. आनी हो इन्फ्लुयन्स आमी फुडें घालपाक जाय, हो इन्फ्लुयन्स आमी फुडें उलोवपाक जाय. माउथ पब्लिसिटी ही खूब गरजेची आसा, एकामेकाक सांगप हें खूब गरजेचें आसा. हें समज आमी सांगलें आनी ह्या विचारधारेन आमी गेले, एक एम घेवन, एक आयडियोलॉजी घेवन की गोंय आमी परत आमचें गोंय करुया आनी आमच्या वांगडा दवरुया, नाल्यार टायम लागपाचो ना की गोंयकार मायनॉरिटी जावपाक. गोंयच्यो जमनी ज्यो आसा त्यो सगळ्यो जमनी काबार जावपाक टायम लागता. सो चड आनी वेळ घेयना, फुडले थोडी कातरां आसा ती जावनी, पण परत एकदां सगळ्या स्विडनच्या सगळ्या गोंयकारांक आनी लागचे कोणी येयल्या जाल्यार तांकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तुम्ही म्हाका जेन्ना UK हिथ्रो एअरपोर्टाचेर हांव देंवलो, म्हाकाच खबर नासलें की इतले जाण येतले म्हणून. म्हाका दिसलें थोडेच जाण आमचे कोण येतले म्हणून. हांव बरें शॉक जालो की इतले मोगान इतले लेट, आनी हांगा कितली डिफिकल्टी आसा ती हांवें ह्या 5 दिसांनी पळयली. कितली डिफिकल्टी आसा, कशें शिफ्टी एडजस्ट करच्यो पडटा, कशें भुरग्यांक पळोवचें पडटा, हें सगळें हांवें पळयलें. पूण तरी पूण एक मोगान तुमी सगळे म्हाका वेलकम करपाक हिथ्रो एअरपोर्टार येयले. आनी जे जे गोंयकार खूब जाणांनी म्हाका फोनूय मारून सांगले की बाबा हांव पावना, हे आमची शिफ्ट आसली, काम आसलें जावं आनी कितें हें आसलें म्हणून, तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. तशें सगळे गोंयकार, थोडे कडेन हांव पावनासतलो, थोडे कडेन पावपाचो ट्राय करतलो, हांव नको सगळे कडेन पावतलो काय म्हणून, पूण थंय चुकोन पासून पावना, नाल्यार राग धरचो न्हू. आमचे कडेन टायम मातसो शॉर्ट आसा. हांव जेन्ना इलेक्शन जिखोन रोखडोच येवपाचो आसलो, पण खुबशे इश्यूज जाले, खुबशी डिफिकल्टीज जाली, जावं आमचे केसीस घातलेल्यो, ताका लागून विजा पडपाक खूब त्रास जाले. सो हेका लागून डिले जायत रावले. पण हांव मागता गोंयकारा कडेन की तुमी काळजाक आनी मनाक लावन घेवं नाका. जेन्ना म्हाका टायम मेळटलो जावं हांव समज पावपाक शकतलो, नाल्यार तुमचे कडेन आसा जाल्यार गोंयांत आसा जाल्यार गोंयांतूय मेळपाक जातलें. पण सगळ्यांक जेणे आमकां सपोर्ट केल्लो आसा, आमकां आमची विजिट्स करपाक, जावं बाकीचे सगळे ऑर्गनायज करपाक, कमिटी आमची जी आसा सगळ्यांनी आमकां खंय व्हरपाक आपलो टायम दिलो. हांव एवरी डे भायर आसा कशें दिसोकूच ना, हांव गोंयांतूच आसा कशें म्हाका दिसलें. कित्याक म्हाजी फॅमिली कशी, फॅमिलीन म्हाका सगळे कडेन घेवन गेले. एक सेकंड पासून म्हाका दिसोंक ना की हांव भायर आसा, दुसरे कडेन खंय तरी पावलो आसा म्हणून. म्हाका दिसलें आमचे गोंयकार आसा, गोंयकार युनायटेड आसा, आनी तो मोग घेवनूच हांव गोंयांत परत वयतलो की हो आमचो गोंयकाराचो मोग. आनी ह्या मोगान गोंयकार आसा. गोंयकार फक्त उलयना, गोंयकार फक्त कमेंट मारता, गोंयकार जो मोग दिता तो मोग इट इज नेक्स्ट लेवल. आनी हो मोग आमी सगळ्यांक एकामेकाक स्प्रेड करुया. आमच्या एकामेका कडेन कितें वायटपण आसा ते फाटी मारुया. आनी समज हे फाटी मारना नाल्यार दुसरे कडले कोण येतले आनी गोंय कॅप्चर करतले. तुमकां जाय की दुसरे कडले येवन आमचे गोंय कॅप्चर करपाक, काय आमचे गोंय आमच्या कडेन उरपाक?
हांव तुमचे कडेन एक खऱ्याच काळजाच्या खोलायेंतल्यान मागता की वायटपणां सगळीं भायर मारया आनी गोंया खातीर झुजया, गोंया खातीर भायर सरया. परत एकदा सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच फादर क्रिस्टो खरेंच देव बरें करूं की तेणें इतलो वगत तो रावलो. तेणें आपणें मोलादीक टायम आनी मोलादीक जो आवाज जी स्पीच तेणें दिली. खरेंच फादर हांव तुमचो उपकारी की तुमी इतले प्रामाणीकपणापणे जे प्रश्न मांडले. आनी फादर मोजिदाचे जो आमचो पॅरिश प्रिस्ट आसलो देवरा गांवांत ताका हांव खूब बरो पैकी वळखता. आनी बरो आमचो मोगाचो फादर. हांव तांकां पर्सनली वचून मेळटलो गोंयांत परत येता तेन्ना. सो सगळ्यांक चड टायम खूब घेतलो तुमचो. सो आय एम व्हेरी मच सॉरी तुमचो टायम घेतलो. पण परत एकदा तुमकां थँक्यू, देव बरें करूं. आनी लेट्स रेवोल्युशन, लेट्स उजो.